एनिमल हजबंड्रीचे डॉक्टर 24 वरां अवेलेबल जावचे. हय, पळय, डॉक्टर is doctor. Doctor he emergency service आहा आनी डॉक्टर म्हटल्या उपरांत ते they are looking after health, whether animal or human being. आनी ते स्पेशली त्या हितून डॉक्टर जाल्या कारणान आनी ते अशें ना की सबंद गोंयभर एक डॉक्टर. आमचो प्रत्येक सेंटराक, डिस्पेन्सरी डॉक्टर आसता आनी ते गांवभर दोतोर अशें आसना. सबंद जे आमचे फार्मर्स आसतात ते लिमिटेड आसता आनी ते ऑलरेडी तेंचे कडेन नोटेड आसता. आनी जेन्ना नोटेड आसता आनी जेन्ना खरीच जेन्ना डिलिव्हरी जावच्या टायमार जनावरांचे आसता पळय, ती तांकांय खबर आसता. जेन्ना ते कॉल येयले की तेंच्यांनी कंपल्सरी वचपाक जाय, म्हणूनच ते जाय, ते ऑफिसान बसून न्हू. आनी हेज्या खातीर खूब आमकां कंप्लेनी येयल्या आनी त्या खातीर आमी नोटिफिकेशन काडलां. आनी it's a doctor is a emergency service आनी तांकां शेनवार आयतार बी तशें कांय आसना. आनी जर एक डॉक्टर एका डिस्पेन्सरीचो जावं एका हॉस्पिटलांत खंय गेलो जायत त्या डेप्युटेशनाक त्या दिसांनी ते दुसरो दोतोर आसता. सो तेज्या खातीर आमी बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी तांकां सोयीस कितें आहा पळय ते रेडी आहा, पूण they have to attend, they cannot slip from the duty. ते एटेंड करनाशिल्ले म्हणून हो सर्क्युलर काडचो पडलो तुमकां? हय, सर्कुलर काडचो पडलो म्हणजे आमचे कडेन कंप्लेंट्स येयल्यो की आमी कॉल केल्यार येयना, करिना म्हणून. आनी साम हांव थोडे फार्मर एक्सपिरियन्स आसल्या कारणान they take care of themself. पूण जर अशें जाय जाल्यार नवे नवे फार्मर्स नवे नवे धंद्यान वयतले जाय जाल्यार ते खंय तरी फाटीं सरता. तांकां एनकरेज करपाक, तांकां ठामपणे सांगप, तुमी फुडें वचा, तुमकां जर एक्सपिरियन्स त्या धंद्यान ना जाल्यार आमचे कडेन डॉक्टर आहात आनी आमी तुमकां जाय तो सपोर्ट त्या बाबतींत दितले म्हणून. पूण हो सर्क्युलर लिमिटेड टू डॉक्टर्स काय बाकी सगळ्या ऑफिसरांक आसा? न्हय न्हय, डॉक्टर्स, डॉक्टर्स आसता पळय ते. बाकीचे जे डॉक्टर सकयल पळय कोण आहा ती डॉक्टराची जबाबदारी आपणाक जाय ते घेवपाची. सी, डॉक्टर आतां सांग, सकाळी येयलो 8आंक आनी 9आंक 5आंक गेलो, ते टायमान येना न्हू. जनावरां कितें तें जालें जाल्यार टायम अमक्याच टायम 5आं पयलीं जावचें ना any time. So it is his duty to see that it can be done. खुबशे डॉक्टर भायरच काम करता, भायल्यांचे काम करता, पयशे घेवन पर्सनली वता तेंचे. डायरेक्ट आमी we are not in that direction. आमकां कितें आहा, ज्या कामधेनू स्कीम आमी कोणाक दिल्या, जनावरां कोण तो धंदो करता हो खंय तरी लोक कमी जाता, तांकां कमी जावंक जायना. पयशे घेवन करता अशें हिशोब ना. सो ते कंपल्सरी तेंच्यांनी आमचो धंदो, आमचें काम, it is our duty अशें घेवनूच तेंच्यांनी तांकां सांबाळूंक जाय. मेन हेतू कित्याक की जे फार्मर आहा ताका 100% अशें दिसूंक जाय की आमी सपोर्ट आहा तुमच्या, डिपार्टमेंट, गव्हर्मेंट तुमच्या पासून आहा. ओके.